मये केळबावाड्यावयल्या देवळात भांगराची सरपळी चोरल्याची नाट्यमय बातमी हाताक लागल्या. सकाळी 9:30 वरांच्या सुमाराक एक अनोळखी मनीस फुलां विकपी सरस्वती नायका म्हऱ्यांत गेलो. देवीक फुलां अर्पण करपाच्या निमतान तिका देवळात घेवन गेलो. नाल्ल दवरपाक ती बागावली. त्याच वेळार ताणें तिच्या गळ्यांतल्यान 3 तोळ्याची भांगराची सरपळी अचकळीत काडून घेतली. त्या मनशान तिच्या तोंडार कितें तरी उडयलें. तिका न्हीद आयली. तितल्यात चोरांनी फुज्ज्यो काडल्यो. ह्याच वाठारांत आनीक 2 कडेन बायलांच्यो वस्ती हातासपाच्यो घडणुको घडल्यात अशें थळाव्यांनी सांगलें. कितें जालें तुज्या बरोबर? साडे णवांक काय केलें ते येयलो कोण तो आनी हात दी म्हणून लागलो आनी केळी दी म्हणून लागलो. केळी आनी काणा दारा व्हरून दवर म्हणून लागलो. दारा दवरून हय तूं म्हाका म्हणून यो भितर यो म्हणून लागलो. आनी थंय गेलें आनी दवरली. दवरता आनी मागीर पांयां पड म्हणून लागलो. आपूण पडना म्हाका म्हणून पांयां पड मातशें गेलें न्हू पेन केन्ना काडली पळय ना. तिणें काय केलें इबूत काय काडली ती फुकली अशें उणें रावता ते हाजेर आनी मनीस काय केलें तें खबर ना म्हाका. मागीर उरलें मी उलोवंकय कळना आनी काय येयली केन्ना मागीर रोखडी ती काय सांगतली ती काय तुमकां ती गुंगी कशी येयली? जाणा काय कशी तूं कळकूच ना. पण दिसपाक मनीस कसो आहलो तुका खबर आहा? बरो आहलो बरो देव लांब बी आसलो. तो कोंकणी हिंदी मराठी कितें उलयतालो तुमच्या वांगडा? कोंकणी उलयता हिंदी न्हू कोंकणी उलयता. त्याच्या उपरांत मागीर सगळें जाले उपरांत तुमी कितें केलें मागीर तशें जाल्या उपरांत? सगळे लोक येयलो न्हू मागीर भरलें देवूळ चोरी जाली म्हणून म्हाजो मणी येयलो न्हू काडून माळ तेन्ना मागीर लोक सगळो येयलो हांगा देवूळ भरलें तेच्या उपरांत ही येयली. एक कितके हे आसतले सोने कितके आसतले कितक्याचे? 3 तोळे. 3 तोळे सोने आसतले. म्हणजे तुमी हांगासर एकटेच आशिल्ले आनी तें कोण नासलें? कोण नासलो. तेची संदी ताणी साधली आनी तो जो कितें आतां तुमच्यांतली चोरली तूं काडली पटकन की कशें कितें केलें? उणें रावलें न्हू अशें थंय देवळा कडेन फाटल्यान ना फुडें आया भितर देवळान भटजी येवं नासलो. अशें रावन पांयां पड म्हणून नाल्ल दवरून पांयां पडलें केन्ना काडली तें ती बीच नको. देवूळ ओपन जावंक नाका केन्ना कित्याक तर म्हाका आम्हाला देवळान काम आसलें आपलें तर कसलें तर आपल्या मदत करूंक जाय. म्हटल्यार भटजी येतलो भटजी कडेन पयशे कितें मदत करता भटजी कडेन कर तर ना म्हणलो म्हाका भटजी कडेन करपाचें ना म्हणलो. म्हाका म्हणलो गुप्त म्हणलो लोकांक हें करूंक जाय मदत करूंक जाय. गुप्त मदत म्हटल्यार आमकां म्हाका कळना तुजी भाशा म्हटल्या ताका म्हाजीच हितून सांगलें म्हाका तुजी भाशा कळना रे म्हटलें. आनी मी भाईक उलो केलो आमच्या देराक थंय रावता न्हू तर देराक उलो केलो. ताका म्हटलें भाई म्हणून 2-3 उलो करूं नाका तसो आगे वगीर आगे म्हणलो व्हडल्यान बोवाळ करपाचो म्हणटा ते गुप्त पयशे दिवंक जाय म्हणलो. म्हाका पयशे काडून तुवें दाखयल्या 500ची नोटो आसल्यो तेजे कडेन. खंयची भाशा उलयतालो तो मराठी उलयतालो. आनी कपडे कसो दिसपाक कसो आसलो? लांब आसलो तो जिवाचो बी बरो आहा मातसो वयना खूब भुरगो ना आनी जाणटोय बी चड ना. गोरो काळो बरो आसा. आनी ते कपडे कशे आसले? धवो शर्ट घातलो आनी अशी हेची कशी पॅन्ट घातली. आनी दुसरी गजाल म्हणजे येताना तेणें ते हातीन कितें बॅग बी घेवन येयलो? पिशवी आसली. पिशवी आसली. एकटो जाल्लो काय वांगडा आनी कोण आसलो? ना वांगडा कोणूच नासलो. तुमच्या वांगडा कसली भाशा उलयतालो? मराठी उलयतालो. मराठी उलयतालो. आतां हेतून तुमकां अदमास म्हणजे की खंय ना कितें कितें वायट घटना घडटली हेची अंदाज येवंक ना. कित्याक पयशांक लागून म्हाका तशें दिसलें. पयशे जेन्ना तेणें दाखयले न्हू कित्याक बॉसांत हात घातलो आनी नोटी काडून दाखयल्यो. म्हाका म्हणलें हे पयशे दिवपाक जाय आसले तो म्हणटा भटाक सांगो नाका म्हणटा म्हाका ताका डावट कसो असो भटाक सांगो नाका म्हणटा हो गुप्त म्हणजे ताका म्हाका कळ्ळें गुप्त म्हटल्यार ताका सांगलें म्हाका कळोंक ना. तुमच्या कडल्यान मागीर तो फुडें गेलो देवळान आनी एक घटना देवळान वचना ना मागीर फुडें कितें घटना थंय गेलो आनी देराच्या चेड्याक म्हणलो की ना एका म्हटलें ताका उलो केलो साई म्हटलें एका कितें तें सांग रे म्हटलें. तो येयलो म्हाका तेजी भाशा कळना म्हटलें. तो येयलो आनी तेणें मागीर साईलान विचारलें न्ही ताका ते कितें तर आपणा मला पयशे दिवंक जाय आसले एका मंटपाक. तो हय म्हणलो मदत करपाक जाय आसली म्हणलो आनी तेज्या कडेन 200 रुपया काडून दिली. सगळे पयशे काडून दिवं ना 200 रुपया भितर काडून दिले तेज्या कडेन. तेज्या पांयां पडलो म्हाज्या पांयां पडलो आनी तितल्याक मागीर तो असो देवळा फाटल्यान गेलो.